आके बायश पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंच वांगड्यांनी ताणी मारली। ताका लागून थळावे लोक चाळवले। तिडकल्ल्या लोकांनी ग्रामसभा अर्द्यार सोडून ते घरा गेले। पंचायतीन जाल्ल्या भ्रष्टाचारा विशीं कागाळ दाखल करतले असो इशारोय लोकांनी दिलो। आके बायश पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंच आणि 5 पंच वांगडी गैरहजर राविल्ल्यान थळावे आक्रमक। ग्रामसभा अर्द्यार सोडून लोक गेले घरा। सामान्य मनीस पुलीस स्टेशनात वा विधानसभेत आपले प्रश्न मांडपाक शकनात, ताका लागून तांचे खातीर ग्रामसभा आसता। मात हेच ग्रामसभेक जर सरपंच आणि उपसरपंचान दांडी मारली जाल्यार प्रश्न कोणाकडेन मांडपाचे म्हूण तिडकिल्ल्या थळाव्यांनी प्रश्न केला। The sarpanch is going on leave. Soon after sarpanch, deputy are going on leave. So here the Gram Sabha members who are over here, I don't know, they are facing hardship, and I think so. The Minister for Panchayat, Honorable Minister for Panchayat should look into this. The Director of Panchayat, the Deputy Director of Panchayat should look into this. The hardship faced by the Gram Sabha members. Because what is going on till today, no development has been taken place. Only development was the outing of the deputy sarpanch and the deputy sarpanch and the new sarpanch. That was the development. Let them show the report card of what they have done for the last 8 months. And they have been giving excuses, and now they are, because they have been running out of excuses. This of they going on leave. So I think so. The Gram Sabha members have taken a good decision to boycott this meeting, and they have been requested to the secretary to take a next Gram Sabha meeting when the sarpanch or the deputy sarpanch takes charge. पंचायत अभियान कितले दीस दवरताले तुमी? पंचायत फॉर्मेशना फाटल्यान एक व्हेरी होलिस्टीक रिजन आशिल्ली की गांवच्या लोकांक वाचा मेळची। प्रत्येक मनीस असेंब्लीन वचून कंप्लेंट दिवंक शकना, प्रत्येक मनीस वचून कोर्टान कंप्लेंट दिवंक शकना, प्रत्येक मनीस वचून पुलीस स्टेशनात दिवंक शकना। हाजे खातीर पंचायत आशिल्ली न्ही। आता अविनाश आसतना कामां जातालीं, रस्ते जाले, कितलेशे गटर जाले, अवेलेबल आशिल्लो। हांव कितें म्हणटा आतां आमच्या सरपंचान रेजिग्नेशन दिला आफ्टर ऑलमोस्ट 2-3 months ऑफ लीव। ही मे बी हॅव्हिंग अ व्हेरी गुड रिजन फॉर इट। आमकां तशें पर्सनल हेजेर कोणाचें उलोवपाक मेळना, पूण समबडी शूड बी देअर टू लुक इनटू दिस मॅटर। आता डेप्युटी ना, पंच ना, आनी तांकां आता 2 जाण ना म्हणून सामकीच आमी बिल्डिंगय ना ही। मजगती सरपंचाच्या आणि उपसरपंचाच्या गैरहजेरी विशीं जेन्ना पत्रकारांनी पंचायतीच्या सचिवाक विचारले जाल्यार तो म्हणटा सरपंचान राजीनामो दिला आणि उपसरपंच खंय भलायकी इबाडल्या म्हूण रजेर गेला। सरपंचान रेजिग्नेशन दिला आणि डेप्युटी सरपंच किती तेगे हेल्थ ग्राउंडाचेर ते लिव्हीर गेला। ग्रामसभा आपण बंद केली। ग्रामसभा तिने पलाट केली। इमर्जन्सी करने लोक बॉल मारपा लागले ग्रामसभेक। ग्रामसभा सरपंच ना, डेप्युटी सरपंच ना, ग्रामसभा एडजॉर्न कर म्हणून। आता डेप्युटी सरपंच आणि सरपंच आता कितलेशे महिने झाले पळय आम्ही लिव्हरच आता कितले झाले असेल तुम्ही आता लिव्ह आणि ते हांव कितकोन सांगता, ते हांव कितकोन सांगता। सद्या लिव्ह घातला तुमी दिता न्ही परमिशन? आमी परमिशन दिना, ते घालता वयता आमी काय परमिशन आमी दिना। कितकोन सांगताले लिव्हीर गेलो। गोमंतक टीव्ही खातीर आके बायशच्यान भीमा पाटील।